तुझ्या उतरा वरवीं म्हजें जिवीत नवें जाता. जेसू म्हणटा, चाकून घे आनी पळय, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ आनी गोड. आज ह्याच देवाची गोडसाण चाकूंक दर शुक्राराक हांगासर आमी एकठांय जाता. ह्या जेजूच्या मोग आमी अनुभवता. ह्या जेजूच्या मोगान आमचें काळीज लासता. जेसू आमी तुका दिनवासता, वाकांच्या आर्गनिता. ह्या म्हयन्या पासत हो म्हयनो तुवें आमकां राखली, सांबाळली, बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर आमी तुका दिनवासता. तुजो शिममोग शिम्मेर नासलेलो मोग तुवें आमचो केलाय. जेसू आमी सदांच तुजे आभारी. ह्या वेळार काळजांतान आमी तुका दिनवासता आनी फाल्यांतान नवो म्हयनो तुज्या हातान घालता. ह्या नव्या म्हयन्यान आमच्या भुरग्यांक, आमच्या गोरकाराक, आमच्या गोरकानीक, आमच्या सगलो कुटुंब तुका भेटयता. आमचो कुटुंब मानता तसलो जावंक आमी तुजे लागीं मागता आनी तुका दिनवासता. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बसात. मोगाशिनो आज आमचो भाव हेनरीच आज शिकोवन दिता. आज हो निमणो शुक्राराचो तो फुडल्या शुक्राराक आसतना, कित्याक तो आपल्या पोत्तून वियाजीक वेता, बोटीर वेता. तर आज आमकां तो शिकयतलो आनी आज आमचे मदीं हो ताचो निमणो शुक्रार. तर आमी ताका जेजूच्या नांवान व्हडल्यान ताळयो मारून येवकार दिवया आनी ताका बरी भलायकी ही बोटीर काम करून देवान ताका फावो करूंक आमी ह्या वेळार ताचे बसत मागुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आर्गां जेजू, आर्गां जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कशी आसात मोगाच्या? पहिले स्वाते देवाक आर्गान दिनवासला न्हू. आयज केरीत भाशेन ताणें परत आमकां हे साग्यार एकठांय केल्यान आमकां सगल्यांक बरी भलायकी दिल्या न्हू. दिवंक ना दिल्या न्हू. भलायकी दिल्या आनी एक बरें जिवीत आमी आशेता. हाच्या फुडें देव आमकां बरेंपण दितलो. हो आमचो भावाट. तर आयज देवाचें उतर आमी कितें आयकलां? काशा गांवांत वचून तो ताच्या देवस्थानान अशी शिकोवन दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो. कितें म्हणटालो? ही जाणवाय आनी विजमितां करची पदवी हाका खंयची? कितें म्हणटालो? ही जाणवाय आनी विजितां करची हाका पदवी खंयची आयली? कित्याक तो कोणाचो पूत? हा, देव्याचो न्हू. आयज हे भाशेन जायते फावटी आमी आयकता न्हू. आयकना? तुमकांय म्हणटाय लोक म्हणाय. कितें म्हणटाय? हा, कितें मेळटा तुमकां मागणें वचोन? हा, कितें मेवता मागणें वचोन? आतां हे भाशेन तुमकां कोणें तरी विचारलें कितें मेळटा मागणें वचोन, तुमी कितें म्हणटलीं? हा, देवाचें उतर मेवता तें कितें करपाचें? वेव्हारान घालपाचें न्हू. आतां देवस्थानान वचोन जेजू कितें दितालो? शिकोवन दितालो, उतर दितालो.
ते उतर लोक आयकतालो आनी ताची बेपरवा करतालो. तेका लागून लोक तेजेर कित करतालो? अगेन्स्ट उलयतालो. बेपरवा करतालो देखून लोक ताचेर अगेन्स्ट उलयतालो. कित्याक तांकां तें उतर कित जातालें? लागतालें. एक्चुअली लागता तें उतर तुमकां पेकोवपा जाय आसलें. गेल्ले फावटी शिकयलें न्हू ब्रादरान, उतर जर तुका तुज्या काळजाक आपटता जाल्यार तें तुका कित करपा जाय आसलें? पेकोवपा जाय आसलें. तें उतर तुका आनी म्हाका जागृत करता. हे फुडें तुजें जिवीत सारकें कर. आनी आमी कितें म्हणटा? हो जेजू बरो न्हय, हो ब्रादर बरो न्हय, हो पाद्री बरो न्हय. कित्याक तें जेवाचें उतर जें आसा तेंकां लागता तेसो दिलो ना. तेका बरें लागत तेसोले दिवंक ना. तेका लागून मोगाच्यानो लोक आज तेजेर अगेन्स्ट उलयलो. लोक आज तेजेर वायट उलोवंक पावलो. मोगाच्यानो पयर एके भयणीन म्हाका फोन मारलो. हांवें म्हणलें कितें जालें? ना ब्रादर, जायतें दूख आसा, गोश्ट आसा जिवितान. बरें ना, घराब्यान कांय बरें जायना, कांय बरेंपण येयना. हांवें म्हणलें कितें जालें? ना ब्रादर, जायते जाणांक हाडले घरा कडले. ब्रादर इल्लो आनी एक ब्रादर इल्लो, ताकाय हाडलो. मागीर म्हणलें हांवें बरें आतां तूं सांगपाचें बंद कर. हांव म्हणलें हांव सांगता तुका आतां तूं आयक म्हणलें. आनी अशें सांगतना मोगाच्या न्हू हांवें ताका सांगलें, तुज्या घरा जशें एक ब्रादर आयिल्लो, त्या ब्रादरान तुका जायतें देवाचें उतर दिल्लें. आनी म्हणलें तुज्या घराब्यान सगलें बरें जातलें. कित म्हणलें? सगलें बरें जातलें आजसान जिवितान. फकत इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान 30:4 इजायास 30:15 वाच. कितें म्हणटा? कोण म्हणटा आतां पयलीं सुवातेरू? सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव, म्हजो आनी तुजो देव. कितें म्हणटा? मन बदली कर आनी शांत राव. मागीर मुखार जाल्यार तुमकां कितें मेळटलें? तारण मेळटलें. मन बदली कर पयलें आनी मागीर शांत राव आनी मागीर तुका कितें मेळटलें? तारण मेळटलें. मागीर मुखार वाच. कितें म्हणटा? शांत रावून म्हजेर विश्वास दवरता दवर, हांव तुका कितें करतलो? बलीश करतलो. कोण म्हणटा? कित म्हणटा? शांत रावून म्हजेर विश्वास दवरू हें तुमकां बिलकूल नाका. मुगे उतर त्या ब्रादरागे उतर, त्या फादरागे उतर, कोणा उतर? देवाचें उतर. आनी ताका हें उतर दिल्लें. होय, ब्रादरान उतर दिल्लें आनी सगलें बरें जाता म्हणलें. पूण आज पासून कितें जावंक ना? बरें जावंक ना. हांवें म्हणलें आनीक एक चूक आसा, आनीक एक चूक आसा. ती म्हणल्यार ब्रादर गेले उपरांत, तुमच्या घरांतले गेले उपरांत तुमी त्या ब्रादरा तुज्या घरकारान कितें म्हणलें तें पयलें म्हाका सांग म्हणलें.
तूं हें तें ब्रादरा तुज्या घोरकारान तुका कितें म्हणलें तें पयलीं म्हाका सांग. आवय म्हणोंक लागली, आतां ती कितें जाल्या, उचामोड जाल्या. कितें सांगोचें तें कोणा. हांवें म्हणें उचामोड जायनाका, हांव सांगता, आयज देव तुज्या उगडासा काडटा. हांवें म्हणलें तुज्या घोरकारान जें म्हणलें तें म्हणलें तुमकां ब्लॉक केला. कित्याक तूं हें म्हणलें तें काजारी आनी तेंकोडे मिलाग्यो आनी मिजमितां करूंक बरेपण करूंक जायना. कितें जालें, कोणें वायट केलें. आं पळयात म्हाजें कितें म्हणलें ताणें. आं ते काजारी तांचे घोडे मिलाग्यो करूंक आनी देवाचें उतर कितें जायना पेकोवणी करूंक जायना. हांवें म्हणलें हे उतरा वरवीं तुमी कितें हाडलां, निसांटोन हाडलां. आज कितले सांत आसात मोगाच्या न्हू जे काजारी आसले. सेंट मोनिका कोण, आनी ताचो पूत कोण. पूत कोण ताचो. आवय सेंट आगुस्तीन. सेंट आगुस्तीन मस्तें जिवीत जियेतालो. तेका लागून सेंट मोनिका दिमेर पडोन सदांच देवा लागीं मागताली. पयलो ताणें आपल्या पुताक सांत केलो आनी तिवूय कितें जाली, सांत जाली. पयले सुवातेर मोगाच्या न्हू जेन्ना आमी हे भाशेन उलयता, देवाचें उतर परगोडटल्या मनशांक आमी हे भाशेन ओकमान करता तेन्ना कितें जाता. बरेपण येता दिसता तुमकां, येवचें ना. आनी जेजू हांगासर आयज आमकां उद्देजन दिता. कितें म्हणटा, ताका थंयसर मिलाग्यो करचें मोन जावंक ना. थंयसर पिडा बरी करची ताका मोन जावंक ना. कित्याक ताणें स्वत मानूंक ना. हांवें म्हणलें देवाच्या उतराचेर पयलीं भाट दवरपा जाय आसलो न्हू. देवाच्या उतराचेर पयलीं भाट दवरपा नाकालो. आतां समज 2 पायपां आसात नळाची. एक पायप गोल्डनाचें गोल्ड भांगरांनी केल्लें आनी एक पायप बरें सादें मोगाचें न्हू. एक पायप जें नळाचें पायप आसलें तें बरें वयर मावंटनाचेर आसा, गोल्डन आहा तें. आनी एक धाकटें पायप आहा तें जें सादें आसलें तें पायप सकयल आसा, सकयल गांवांत सारकें. आतां उदक येता तें साद्या पायपांतल्यान येता. आतां गोल्डन पायपाक कितें म्हणपाचें. कितें इम्पोर्टंट न्हू. कितें इम्पोर्टंट न्हू. उदक मोगाचें न्हू. जो देवाचो उतर परगोडटा ताचे भितरचो आनी उदकाचो पावर, देवाची शक्ती व्हांवता. तेच भाशेन मोगाच्या न्हू दर एकल्याच्या जिवितांत आसूंक जाय ही शक्ती. पयत वचमो तुका दिसना तूं काजारी, तूं आंकवार म्हूण पयत वचमो दिसना. पयत वचमो तुका इतलें दिसता, आर यू विलिंग टू डू द वर्क ऑफ गॉड. तूं देवाचो वार करूंक तयार आसाय हें दिसता. पयत वचम्याची शक्ती तुजेर भितरच्यान फ्लो जावंक जाय. पायप केसलें आसूंक शकता, भांगराचें आनी बेश्टें सादें आसूंक शकता. हें कोतमेचें, हें म्हत्वाचें मोगाचें न्हू. पयत वचम्याची शक्ती दर एकल्याच्या मनशा भितर वावर करता. ती भेदभाव पडना. जेन्ना मोइजेसाक विचून काडलो, मोइजेस कितें कोतालो, ओरोण्या कितें कोतालो, कोणागे हें राखतालो, गोरवां राखतालो, कोणागे मेंढरां राखतालो. ताच्या सासबायची सासपायची कितें कोतालो, राखतालो. तो काजारी न्हू.
इतू व्हड पोरजे तेणी ओरोण्या तूं भायर काडनाय इजिप्तां तूं भायर काडनाय काडी न्हू काडूंक ना पेद्रू म्हणटा जायत्या जाणां तेणे कितें केलें पेकोयले ताची सावळी पासून पडल्यार कितें जातालो मनीस बरो जातालो आनी तो जेजूचो आपोस नासलो जेजूचो सीस तो आसूंक ना कितें आहलो ते गोडे देवाचें उतर आसलें मोगाच्यान देवाची पदवी ताचे भितर वार कोत्ताली पावर आसलो तेका लागोन देवान भिजतना दर एकल्याक डिफरंट तरेचें देणें दिलां एकल्याक विस्मितां करचें एकल्याक पेकोवचें देणें दिलां एकल्याक मागणें केल्यारच पुरो तुका पेकोवण येता एकल्याक कितें घडचें आसा तें आदींच फुडें सांगचें पदवी दिल्ली आसा पूण आयज आमी मनशाक पळयलां भायलें रूप ताचें पळयलां पूण तो कितें सांगता देवाचें उतर तें आमी घेवन रावंक ना तें म्हाका आनी तुका कितें सांगता आनी तें कशें म्हाका चलोंक शिकयता तें हांवें स्वत मानूंक ना पेद्रूक आजारी आसूंक ना खूंय कळटा आमकां पेद्रूक आजारी आहलो म्हणून पेद्रूची सासू आहली न्हू जोरान फळफळटाली न्हू पळयात मोगाच्यान देव मोगाच्यान हे भाशेन पळयना देव फकत तुजे लागीं विचारता म्हजो वावर करूं म्हजो कार्य करूं तूं तयार आसाय अब्रामाक विचारूंक ना अब्राम काजारी न्हू न्हू तो देवान ताचे लागीं विचारलें तूं तयार आसाय साम्यालाक विचारलें तयार आसाय पळयात मोगाच्यान देव पयलो तुजे लागीं विचारता तूं तयार आसा तूं आनी हांव तयार आसा आज देवाचें उतर सोत मानूंक आमी आज तयार आसा काय देवाचे उतरा प्रमाणें चलोंक नाल्यार कितें म्हणटा कांयच जायना बरेंपण कांयच बरेंपण येना हांगासर येताना त्या घरा बेटकून येयलो हांव सेम सिट्युएशन गेल्या वर्सा गेलो हांव त्या घरा कडेन सेम म्हाका म्हणपा लागली गेल्या वर्सा तूं घराको येयल्लो ब्रदर सगळें बरें आहलें सगळें बरें जालें पूण मातशें 2-3 म्हयने जाले मागीर म्हणपा लागलें आपूण तें तुवें सांगलो तितलें विसरलें म्हणलें विसरलें वय ना परत भिरांत आयली म्हणूंक लागलें परत भिरांत आयली जायतें जालें तुफान जालें कितें करपा तें कांय कोणा जालें कित्याक तेगे सद्दां नदर हूंय आसताली दुसरो वायट कोत्तें आपल्याक सद्दां नदर ताची हूंय आसताली आपल्या दुसरो वायट कोत्ता ताची नदर तेजेर आसली मागीर मुस्ता एक कोणी देवसा आपयन वयलें देवसा मिसाक गेलो कोणी पाद्रीन ताका स्वच्छ शर्मा सांगलो जो हांवें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ताका हांवें सांगलो तोच शिकोवन ताका मेळ्ळी मागीर कितें जालें आनको बळिलें आतां हें कितें जालें दिसता तुमकां कितें दिसता तुमकां मोगाच्या न्हू आमी कितलें विसरूं पूण देव म्हाका आनी तुका विसरचो ना तो तुमक तितूंक रावता जाल्यार थिंगाच रावय पूण तो उंचान गुंडोवन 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 तुका आपल्या सोरची हाडटाच कितलें पयस रावपाचें तें
आज देवाच्या उतराची समजणी घेयात बरे भाशेन. देवाचें उतर आमकां पेकोवणें दितलें उतर जिवें आसा तें न्हू, जिवें आनी बोलीस उतर तें, जिवें आनी बोलीस उतर. जरी तर आतां हांव बरोच मेळो जालो, भायल्यान खेळोन आयला बरोच मेळो जालो, फुटबॉल खेळटाना बरो मेळो जावन येयलो आनी हांव डायरेक्ट म्हगे घरा गेलो आनी हांव सोफाचेर न्हिदलो जाल्यार म्हगे बायल ओगी रावतो म्हाका कित कोतोली? आं कित कोतोली? आं नांव पावस म्हणटली न्हू, नाल्या उदो घेवन डायरेक्ट सोफा बरी येतली आनी हिंगा नांव म्हणटली. आं म्हणपाना न्हू, कित्याक म्हणपाना? थिंग नावल जाल्यार सगळें कितें जातलें? मेळें जातलें, जावचें ना? आतां समज हांव दोतोरा थिंगा गेलो आनी दोतोरान म्हाका सांगलें तुका उमकी पिडा आसा. दोतोरान म्हाका आनी तुका सांगलें तुका उमकी पिडा आसा आनी हें मेडिसीन कितें कर, घेयत राव आनी तूं कितें जातलें? बरें जातलें. ओके, आतां तूं मेडिसीन घेता, समज जोरू घेया, जोर जोर येता तुका, गुळी गेल म्हणटी जोर वयता आनी एक वरान जावं आनी एक 15 मिनटान जावं वो जावं आनी एक म्हयन्यान तुका परत येता. समज तूं 2 दिसान परत येता, आतां तूं कितें सोदिता? तूं कितें जाय तें? जोर कितें जालोलो? गेलोलो न्हू, आनको आनी जोर आनी नाका न्हू. आं आतां हांव मेळ जावन येयलोलो, म्हाका बायलेन कितें केलें? आं बेशबारिंगाचो हूंय वचूं, नांव पावस आनी आतां जोर येयला तुमगे घरां चिकला घेवन येयला, त्या जोराक की तूं वाटून नांव पावस म्हूण सांगलां? आं सांग, तो फकत तूं गुळी घेत ती कितें जातलो? तोडो उगत रावतलो, तुवें सोफा गो तेका उदो हाडून दिला आनी आतां तूं नांव म्हूट तेका. आयकता की सांगोत तें समजता? तुमी इजी कोन्न सांगोता हांव कित्याक बरें मना वचता. आतां तुमी ताका उदो हाडून दिला, तो थिंगा न्हांवता, वचना तो. जरी तर हांवें ताका बांदून भायर घायल जाल्यार कितें कोतलो? परत येतलो? येवपाना. हेच भाशेन मोगाच्यान देवाचें उतर घेवन आमी त्या जोराचेर, आमी त्या वायट पदवेचेर झुजोंक जाय. तेका सगलें चाव आनी सगलें बिस्कीट हाडून दिलें जाल्यार तो तुगे मेजाचेर रावतलो, भायल्यानचो अनवळखी मनीस येयलो तो आनी सगलें तुमकां कितें कोत्तलो? नाणफोण लागून वयतलो. तेका लागून देवाचें उतर म्हणटा चोर येता नागोंक फोडोंक आनी इबाड करूंक येता. नागोंक फोडोंक आनी इबाड करूंक येता. आतां तूं मोगी रावतलीं घरां अनवळखी येयलो जाल्यार कितें कोतलें? आतां एक अनवळखी येयलो, तुमी वळखोच नाय तेका आनी तुमगे घरां सारको बसलो सोफाचेर, तुमी कितें कोतलीं? आं भायर घातलीं न्हू. आं समज तो बरें मान येयला खोपाचें आनी कितें कोन्न येयला जाल्यार कितें कोतलीं? वच म्हणटलीं, राव म्हणटलीं, च्या वाण घातलीं. आं करपा नाय कित्याक? हांव तेका वळखोना, हांव तेका वळखोना. आतां हें घर कोणालें? आं आनी तें घर कोणालें? तुगलें न्हू. न्हू हे घरां तर देंवसाराची पदवी म्हजे भितर येता आनी म्हाका सांगता हांव ह्या घरांक बसोन येयला, तूं म्हाका जेवण हाड वाड आनी सगलें म्हाका दी. आनी हांव कितें कोता? तूं मेरा मेहमान. आं गे चिकन बिर्याणी मटन बिर्याणी
सगळें हा. आतां ते घरांक तेस कोन हेवूय घराची राखण आम करूं जाय न्हू. हें घर कोणालें? खूद मुगेलें. हे घरां तो देवसार येयला आनी म्हाका सांगोता मुगे कुडी वयर तुक अधिकार आहा, म्हाका अधिकार आहा म्हूण तो म्हाका सांगोता. आनी हांवें कितें करपाचें? होय रे, दोतोरान सांगिल रे मुगे कुडीचे अधिकार आहा म्हूण तुका अधिकार घे न्हू. कितें सांगपाचें? हांव तुका जेजूच्या नांवान कितें सांगता? हुकूम घालता म्हजे कुडी वयर तुका अधिकार ना. ही म्हजी गोड पळयतात्म्याचें मंदीर. तुका गुडी बंद कर म्हणा, गुडयो बंद कर आनी हे उतराचोय वावर कर. देवाचें उतर जिवें आसा, देवाचें उतर जिवें आसा, बोलीस तें आनी वावर जावंकूच जाय तुज्या जिवितान. बोलीस तें फातर पासून फोडून उडयता म्हणून आयकिल्लें तुमी? आं पळयत पुस्तक सांगता खोडपा पासून फोडून उडयता तसलो तुत्यो म्हणटा हॅमर. पळयात म्हाज्या कितलो पदवी आसा, कितली पदवी आसा ती. काल पयरच्या दिसाक ह्या जाग्यार आमी कोण तरी येयल्लीं भाव भयणां मागण्यांक लागून. आनी हांवें म्हजी बायक आहा ती सर्विसिंगा वयल्ली आनी सर्विसिंगाचो येत तेदोना बॅटरी चोयल्या बॅटरी सारकी 15% जालो आहा. आनी म्हाका आतां घराक वचोन हिंगिपा जाय. म्हणजे हांव हारी भायर सरपा आहलो कित्याक थिंगचोन येयला म्हाका रोकडो हिंग पावों जाय कित्याक टायमूय जाल्लो. आनी तीच बायक घेवन भायर सोताना हांवें चोयल जाल्यार कितू जाला 15% आनी म्हाका वसोंक जाय 22 किलोमिटर. 15% आनी म्हाका वसोंक जाय कितले 22 किलोमिटर. हांवें गुगलाचेर मारलें आनी चोयलें हांव 22. आतां म्हज्या मनाक सैतान घालता तूं आनी कितें करनाका, वचनाका मागणें वचनाका, तूं पावपाना थिंगचोन हूंय पावल थिंगचोन टर्न मार कितें करी परत वच आनी बॅटरी कितें करी चार्जिंगा लाय. नाल्यार ती दुसरी घेवन वच, दुसरी बायक आहा ती. ऑप्शन आहलो म्हाका न्हू परत वचोन कितें करपाक दुसरी बायक घेवन वचपाक. पूण म्हाका हिंग वेळ जातालो न्हू, टायम जायनाहलो. ऑलरेडी टायम जाल्लो कित्याक हांव सर्विसिंगाक गेलो म्हणटी म्हाका ऑलरेडी लेट जाल्लो. हांवें एक सांगिल्लें तूं म्हाका सांगपाक कोण, तूं म्हाका सांगपाक कोण, मुगे बायक बंद पडो म्हूण तूं म्हाका सांगपाक कोण. हांव कोणा वावर करपा वयता? आं हांव वावर करपा वयता तो देवाचो. तूं कित्याक म्हाका सांगता? मुगे वावर करूंक वयता तो कोण म्हाका सांबाळटलो? देव सांबाळटलो. तुका अधिकार ना, तुका अधिकार ना. आनी हे भाशेन उलयतना मोगाच्या न्हू हेतींग पावत म्हळ्यार बॅटरी कितें 1%. सारको पावलो हिंगा, सारको एग्जॅक्ट. हांव तुमकां सांगता होऱ्यान हिंग पावलो आनी ब्रादरान चोयला ती जोन्या लुगोत केला थिंगचो सारको चार्जिंगा लायलें बायक. पळयात म्हाज्या सैतानान कितें केलें, कितें केलें? भिरांत घायली. तेजें कामूय कितें करपाचें? भिरांत घालपाचें. तेगे कामूय येदेचें कूस हाडून तुज्या कानाक घालपाचें. तें मागीर तूं हजयत राव दीस रात. कितें करी हजयत राव. आमी जरी तर तेचें आयकोपाचें तो बंद केलें जाल्यार आमकां इतलीं ब्लेसिंगां येतलीं मोगाच्या न्हू हिशोब आसचो ना. गेल्ले फावटी सांगलोलें ब्रादा ओरोण्या कोण घेवन गेल्लो जेजूक? सैतान. सैतान घेवन गेल्लो. पयत आत्मो घेवन गेल्लो. कितें करूंक? खूद जेजू टेस्ट करपाक.
वसूंक ना आनी आमी तीच न्हू पयत आत्म्यान बोल्लोली मनशां न्हू आमकांय टेस्ट कोन्ना सोयता न्हू आं टेस्ट कोत्ता पळयता तुमी खऱ्यानूच म्हज्या उतराक विस्वासी रावता काय हांव आनी तूं खऱ्यांनी हें उतर देवातान आयलां आनी तें उतर म्हजें थंय घडटलें हें हांव सोत मानता काय हें सोत मानप गरजेचें ना त्या काजारी बायलान दिलां त्या काजारी दादल्यान दिलां ना देवातान इलां उतर देवातान इलां जरमेसा खंय तानिल्लें उतर मनशां आयिल्लें आं पयलोच हावेस्वताचो वाचलो जाल्यार चवथी ओळ वाचली जाल्यार तो खूद सांगता सर्वेस्वराचें उतर म्हाका आयलें आनी ताणें म्हाका म्हणलें वच आतां खूंय वचूं हांवें तुका विचून काडला आवयच्या कुसव्यांतान हांवें तुका आकार दिला हांवें तुका वेणला आनी तुका म्हजोच करून घेतला आयज हर एकल्याक देवान विचून काडल्या तांकां होच जबाब आयला कित्याक पयत पुस्तक वाचतना आमकां जायते फावटी थंयसर मेवता जेजू म्हणटा हांवें तुका आज विचला तूं म्हजो हांवें तुजो मोग केला आज जरी तर हें उतर तो दर एकल्यान घेवन रावलोली जाल्यार आमी म्हज्या शेजाऱ्याक बरें उतर दिवंक पावतालींच म्हज्या सांगाताक वार करता ताका आमी बरें उतर दिवंक पावतालींच आज सगळीं शेतां गेल्लीं वसूंक ना आं कितले पाटी ते कितें हें रोपीत आसतना कितले फावटी दुसऱ्यांक सायडीन आसलेल्यांक सांगलें आज देवाचें उतर पोरगोट जाता ये हांगे आं आवय फाटल्या दिसांनी म्हज्यान भेंडान एस्कोन करूंक जावो नासलें पूण देवाको मागोन आतां कितें जालां आं कितें जालां कितले जाणांक सांगलें आमी भेंडाक दूख आसलेली गेल्या देवाच्या उतरा वरी आं पळयात म्हज्यान हो जावन आसा देवाचो वावर देवान दर एकल्याक विचल्यात न्हू आमी सदां म्हणटा येवकार पयत आत्म्या म्हजें जिवीत चलय पूण तो पयत आत्मो बाळो सदां कितें कोता जिवीत चलोवपाक ट्राय करिता पूण आमी कितें कोताय आं आज नाका फाल्यां चलय फाल्यां चलयत तो बाळो कित्याक नाका म्हणटाय तें खबर आहा कित्याक सोयतान पयलो म्हज्या आनी तुजी कानाक आतां कितें म्हणटा आयचो दीस बरो ना आयज तो बायक घेवन थिंगा वयत जाल्यार तूं पडटलें इतली तेंप हांवें बायकूच चलयली ना ब्रादर कित्याक म्हाका भिरांत दिसता भायर वचपाक बायक घेवन हांवें म्हळें बायक कित्याक गेल्या ती काड आनी सुरकेशी घाली न्हू आं बायक कित्याक घेताय आमी आं चलोवपा न्हू हांवें ती काड आनी कितें करी बरी डिसमेंटल कर आनी बरें सुरकेशी घाल आनी एक 100 इयर्सांनी ती बरी कितें जातली कोण करोडांचे तिगे घेतली न्हू घेवपाना आं ते पयलीं गाडी बी आहाय त्यो आतां बऱ्या लाखान वयताय वचनाय तेश कोन्न ती दवर बरी डिसमेंटल कर आनी न्हू कोणाचें आयकलां हांवें तुवें सोयतानाचें सोयतान म्हणटा आज वचना गा आनी तूं म्हणटा वय हांव वचना बाबा तुवें सांगिल्लें न्हू म्हाका हांव वचना पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा खंयसर तूं वच हांव तुज्या सांगाताक आसा उज्यांतल्यान वेशी हांव तुज्या सांगाताक आसतलो उदकांतल्यान वेशी हांव तुका तें उदक तुका गिरासचें ना तो उजो तुका लासोन उलपावचो ना पळयात मुगाच्यानो जेजूक तेन्ना म्हणलें ताणें सोयतानान वयर ता कितें करी
उडी मार कित्याक देवाचे दूत म्हणटा कितें तुका वाडो दितले तुका हाताक काडून दिवपा नाय तुजी तकली फुटपा दिवपा नाय म्हणटा न्हू कित्याक म्हणलें तेणी कित्याक म्हणलें तेणी सोयतानूय कितें जाणा तो न्हू सोयतानूय जाणा पूण जेजून तिका बरे भाशेन स्मार्ट हें दिलो आन्सर कित्याक सर्वेस्पराचे दूत जे आसात तुवें हॉर्सान उडी मारल्या ते तुका कितें करपा नाय तुगे हुशार उडी मात जाल्यार देवसरा सांगोन आयकोन उडी मात जाल्यार ते तुका कितें करपा नाय जरी तो गोमोन आसतना तुका कोणें तो धुकळिला गोमोन आसतना तुजो जीव काडूंक तो येवजिला तेन्ना ते तुका आनी म्हाका कितें करतले सांबाळटले हें जावन आसा देवाचें उतर तुजो जीव काडूंक सोदता तेन्ना तेका कितें करतले सांबाळटले बिली ग्राम वळखताय तुमी बिली ग्राम आतांची भुरगीं वळखतात बिली ग्राम फेमस तो प्रिचर्स वन ऑफ द बेस्ट प्रिचर देवाचे उतर असले परगोडटालो की थंयसर आसलेली जायतो लोक कितें जातालो देवाच्या उतरान बरोवन सारको देवाक लागीं सरतालो मचानो हे भाशेन तो परगोडटालो की कितलोसो लोक हजारांनी लोक मोगाच्यानो आख्खो स्टेडियम फूल कितें जातालो भोत्तालो फूल स्टेडियम आतां आमगे मडगांव स्टेडियम आसा तेसको तो फूल भोतालो जाग आसनालो बसपा पासून आनी जेन्ना मोगाच्यानो हे भाशेन तो प्रिचींग दिता आसतना हे बिली ग्रामाक मारपाक मोगाच्यानो 10 जाण गुंडा हायर जाले आनी ताजो 10 जाणां मदें एकलो हेड आसलो ताचो ताणें सगल्यां कडेन कितें दिली गनां दिली गन दिल तेंकोडे सगल्यां कडेन कितें करया आमी ताका जिवेशी मारया कित्याक तो हेड जो आसा तो ताचे बोर आगार जाल्लो कित्याक तो सदां देवाचें उतर वदां देवाचें उतर परगोडपा लायक ना आनी सगळे ताका फॉलो केल्ले ताका लायक ना वदांक आनी हे भाशेन आसतना मोगाच्यानो तो तोच म्हणटा ताणें आपली गोवायकी दिल्या तुमकां मेवतले बिली ग्राम म्हूण मारले जाल्यार ताका जे मारूंक आयल्ले ते युट्यूबाचेर मारले जाल्यार तो आपली गोवायकी दिता खूद तो मारूंक गेल्लो तोच मनीस जेन्ना बिली ग्राम मोगाच्यानो मागतालो म्हणजे देवाचें उतर परगोडटालो आनी तो देवाचें उतर परगोडल्या उपरांत जायते जाणां तो लागीं आपयता स्टेजीचेर लागीं मुखार आपयता जायत्या लोकांक आपयता तो जरी तो तुका जिवीत बदलूंक नोसणी करूंक जाय यो म्हणटा बोगलेक या हे भाशेन तो म्हणटा गोंय तो उंचो सोंसताचो हांव नको पूण जो देवाचें उतर तो परगोडटा जायते जाणांक तें उतर लागता आनी हे भाशेन आसतना मोगाच्यानो ते मारूंक सोदताले तेमी सगल्यांक वॉकी टॉकी आसलो आनी तेमी सांगलें आमी आतां मातशें तेका जेन्ना तो लागीं आपयता तेन्ना तेका मारपाक कितें जातलें बरें जातलें इजी जातलें बोगले मेळटलो न्हू मारपाक हे भाशेन ताणें चिंतलें आसतना मोगाच्यानो देवाचें उतर तो परगोडटालो तें आयकून मोगाच्यानो तो म्हणोंक लागलो म्हाका फाटल्यान कोणें तरी उलो मारलो फाटल्यान कोणें तरी म्हाका उलो मारलो आनी म्हणोंक लागलो तुजें जिवीत कितें कर बदल जें तूं कितें करूंक आयला तें तुज्यान करूंक जावचें ना तो म्हणटा आपल्या फाटल्यान पळयलें कोण ना मनीस आनी जो आवाज म्हणटा म्हज्या कानार पडला आनी तो म्हणोंक लागलो जायत्या वर्सांनी हांव केन्नाच रडोंक ना तो केन्ना रडोंक ना जायत्या वर्सांनी जाचो बापूय मेल्लो तें दूख घेवन तो देवाचेर शीण कोत्तालो तें दूख घेवन तो आसलो इतलीं वर्सां देवाचें शीण करून आसलो आनी त्या दिसा तो रडलो म्हणटा जायतो दुकानी तो रडलो आनी त्या दिसा म्हणटा जें घना तो घेवन आयलो तो म्हणटा कितें कोली तेणी
सकल उडयलें आनी फर्स्ट टायम मोगाच्या न्हू ताणें दिमेर पडोन मागणें गेलें कितें म्हणून उरल्याय ते 9 जाणटेका मानाय जाल्या पुरो. आयकताय उरल्याय ते 9 जाणटेका मानाय जाल्या पुरो कित्याक सगलो लोक वयतालो सकल वयतालो. तो गन दवरून तोवूय मुखार गेलो मोगाच्यान आनी ताणें गोवाय कितें दिली जे 10 जाण थंयसर गेल्ले ते सगले कितें जाले बरें जिवीत जियेले. पळयात मोगाच्यान देवाच्या उतराक कितली पदवी आसा. तेका लागून सांगता खंयसर तुमी वसा देवाचें उतर आयकता तें तुमच्या काळजांक लागोन दी. जे तुज्या काळजाक लागता तेंच उतर तुका आनी म्हाका कितें कोतोलें पेकयतलें सुटका दितलें. आनी एकल्यान सेम गोवायकी दिल्या ताची जेन्ना तो ताचे घरां भितर आसलो बिलीग्राम तेन्ना सोर भोंवती म्हणटा ताचेच गांवचे जे देवाक मानिना तसले मनीस म्हणटा सोर भोंवती ताका मारूंक कितें कोन्न आसले घरा लागीं वेडो घालून आसले. आनी जेन्ना बिलीग्रामान चिंतलें आपल्या घोरकान्नीक सांगलें आमी दिमेर पडोन कितें करुया मागणें करुया. आनी हे भाशेन मागतना मोगाच्या न्हू तो भायल्यान परत पळयलें जाल्यार मनीसूय नाय सगळीं तेंगे हात्यारां हूंय पडो हाय जमनीर पडो हाय. आनी तो जो मनीस सगल्यांक येयल्लो तो आपली खूद गोवायकी दिता आपल्यान कितलींशीं आयज बोडवे पळयले तांचे लागीं जायते तरेची कितें आसलीं हात्यारां आसलीं फौज आसली मोगाच्यान. जशें एलिजा प्रवाद्यान केलें तेन्ना तांचे दोळे उक्ते कोर म्हणले तेन्ना जे संवसारी दोळे तांचे लागीं आसले ते दोळे ओत्मीकपणान उक्ते जाले तेन्ना कितें पळयलें तेणी फौज पडयली न्हू. पळयात मोगाच्यान हें बेश्टें न्हय हें बेश्टें सादें उतर बरयलां तें न्हय बेश्टें बरोवंक ना तें. गेल्ले फ्रायडे जावं कितें आमी हिजिके राजाचें आयकलां न्हू ते सिस्टरीन सांगलोलें न्हू उतर हिजिके राजाचें न्हू. आं इजायास प्रवाद्याचें तेणें आयकोना जाल्यार तो रडो पावतालो. आं इजायास प्रवाद्याचें ताणें आयकूंक ना जाल्यार तो देवा लागीं मागतालोच तो. आं दोन एकल्याक मॅसेंजर केल्यात न्हू देवान मॅसेंजर करूंक ना. आतां आयज बोडवो आंकवार सरशीं आयलो तेन्ना आंकवार बरेशीं आयलो तेन्ना सायबीण मायक ताणें कितें सांगलें आं नोमान कुरपेन बोलोवली सोमी देव तुजे थंय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोवी न्हू. आनी ताणें एक आस्वासन दिलें थंयसर हांव देवाच्या फुड्यांत आसता सेंट गाब्रिएल दूत देवाच्या फुड्यांत आसता न्हू. आतां तो मॅसेंजर घेवन येयलो जाल्यार आतां एक पोस्टमॅन तुगे घराको येवन तुगे घोरकालाली चीट दिता तुकोडे आयकताय. तुवें कोणा हें म्हणटा कोणा बरयचो येयलो म्हणटा चीट पोस्टमॅनान बरयलो तुमकां आं कोण बरयल्या गोरकारान बरयल्या न्हू गोरकारान बरयल्या सोदमा दित न्हू गोरकारान बरय ओ पोस्टमॅन येयलो तोच तुका चीट बरोवन दिता. आं आं गोरकारान दिल म्हूण सोदमा दिता न्हू कित्याक थिंग गोरकारान नांव सगळें बरयलां. सो हें आयज बोडया न्हय तेका कितें दिलें मॅसेज दिली हुंयचोन येयलोली आं देवातान येयली न्हू आयज बोड्यान बरोवन दिलोली मॅसेजी ना. तेच भाशेन एक ब्रादर जावं तुमचे मुखार आपली मॅसेज घेवन येता ती मॅसेज खंयचोन येता ब्रादर आपल्यागे बरोवन दिता. आं जरी तर देवातान येता ती मॅसेज आमी सोत मानली जाल्यार कितें जातलें आं फेकोण येतोली बरेंपण येतोलें. आयज हेंच तें जेजू आमकां शिकयता मोगाच्या न्हू
थंयसर जाय त्या जाणांक देवाचे उतराची गरज नाका आसली. नाका जेजू सांगो तें अवघड लावता. एसकोन आनी जाता आयज बोड्यांनी दिसती पडाई. आ सांगाय तो म्हाका सदां मात ब्रादर, तो सदां म्हाका वायट उतर उलयता. जायना मुगो तेगे सोंसपाक. तूं कितू पाट देवा उतर उलयला तो तुका वायट उलयता म्हणून. हांव आनी तूं कितू देवा उतर उलयला जेन्ना तो म्हाका वायट उतर उलयता तेन्ना उलयलें ना. आनी कितें म्हणटाय तो तेसलोच, तेका तेशीच आसूं. हांवें तेजे भितर आहा ते बेबदिकायेच्या आत्म्याक उलयला. हांवें तेजे भितर आहा ते देवसराक उलयला. तूं कोणा गाडी माता, कोणा वायट उतर उलयता तूं. त्या देवसरा हांवें सांगिलां. तेका भायर काडपा हांवें केन्ना उलयला देवा उतर ना, उलोवंक ना, नाका उलोवपाक. कितको बरपण येतोलें घरांकू, कितको बरपण येतोलें. कित्याक हांव उलोवंक ना. हांव देवाचें उतर घेवन ताचें झुजूक मानूंक ना. जुदास म्हणलो आसलो बरा तुमकां आदल्या घरांक. जेन्ना तो झुजोंक वेचे आदीं देवाक तो दिनवासतालो आनी देवाक खूद सांगतालो वयरच्यान येता ती शक्ती म्हाका कितें कोतली, हें झूज जिखोन दितली. देवाचेर पातयेन, देवाचे उतराचे पातयेन तो झुजोंक वयतालो. आनी तें कितें मेळटालें, जैत मेळटालें. तो उंचें झूज हारूंक ना मोगाच्यान, उंचें झूज हारूंक ना. पळयात मोगाच्यान कित्याक हारूंक ना. कित्याक तें उतर जें येतालें तें देवातान येतालें म्हूण तो सोत मानतालो. आनी ते उतराचो वावर जातालो म्हूण तोवूय सोत मानतालो. आनी तें उतर होऱ्यानू वावर जातालें. कित्याक त्या देवान आदींच फुडें विचून काडटना सांगलोलें हांव तुज्या सांगाताक आसा, हांव तुज्या आनी म्हज्या सांगाताक आसा म्हणटा देव. आनी हांव कितें कोता, देव सांगाताक ना. कितलेशे तेंप जालो देव सांगाताक ना. कांय बरेंपण येना. कित्याक येना बरेंपणू, तूं वखद वयता फुरसाक वयता तेच कोता, घरां तेच कोता आनी न्हिदोता. पुरो हांव आज मिसा गेलो तितलें पुरो तेच केलो पुरो. तूं तुगे कम्फर्ट झोना आसा आनी म्हणटा म्हाका कांय बरेंपण येना. तूं तुगे कम्फर्ट झोना आसा त्या तितूंतलो तूं भायर सरो सोदना. तूं तितूंकूच राव सोदिता मेळेपणान खोटेपणान. इतलें पुरो म्हाका, तितलें पुरो म्हाका, तितल्याकूच राव सोदता मोगाच्यान. जेन्ना शीस ओळ्यांत आसले तेन्ना आनी जेजू दोयऱ्याचेर चलोन येतालो तेन्ना पेद्रू कम्फर्ट झोन सोडून ओळ्यांतलो भायर येयलो तेन्ना कितें जालें जिवितांत फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री. उदकाचेर चलोंक लागलो, पिडेचेर चलोंक लागलो, दुयेंसाचेर चलोंक लागलो. कित्याक कम्फर्ट झोनांतून भायर सरलो. दोयऱ्यांक तुफान जाताले, ही पिडा म्हाका गिरास्तली पूण तो तसोच रावंक ना. पिडा गिरास्तली म्हूण तो ते तितूंतल्यान कम्फर्ट झोनांतल्यान कितें जालो भायर सरलो. तेका लागून फर्स्ट टायम मिलाक घडली मोगाच्यान. तो चलोंक लागलो. तेण घडये म्हणून जातालें कितें म्हणू, हांव व्हडें आस तितलो पुरो बरो आहलोलो. हांव थिंग उदकाचेर चलोंक लागलो जाल्यार हांव पयलोच कितें जातालो बुडटलो. तेण चिंतूंक जातालें. कित्याक हेरांनी चिंतिलें आम आनी कितें या जेजू बरेगू, कितें करया आमी, व्हड्यांकू रावया, व्हड्यांकू मोत जाल्यार मोर्दी. आज हे भाशेन पिडा घेवन घरा कडेच आसाय.
रितीरा असो नाका हुंय देवाचें उतर परगोडटा थंयसर वचोन कोणाचें मागणें घेवंक नाका थिंगाच राय पिडेंकूच राय कम्फर्ट झोनाकू राय कित्याक देवसरान सांगिलां कितें कर तूं आतां मोरचो आसा कितें करी आं मोरचो आसा तूं जालें तुजें सगलें ताऱ्यार घाल इजिक्या सांगलें कितें म्हणून सगलें ताऱ्यार घाल आतां तूं मोरचो आसा आनी तुगे लायफ ना इजिक्या होग रावलो आं होग रावलो रावंक ना कितें केलें तेणी देवा तुजे मुखार हांवें बरें जिवीत जियेल न्हू दोनया म्हाका उदकाचेर चलोंक राय हांव चलतलो उदकाचेर आनी कितें जालो पिडेंत बरो जालो पिडेंतलो बरो जालो तो आयज नाका म्हाका आनी तुका उदकाचेर चलोंक हे भाशेन मोगाच्या न्हू आनी तोच सैतान तो पोलतडी गेलो म्हणटी देवान त्या मनशा भितरलो भायर काडलो तो पोलतडी गेलो म्हणटी सगलो लचकोरान भरलेलो मनीस इल्लो न्हू आं कितें करूं इल्लो आं कित्याक पयलीं जेजूक तेणी उचामोड केलो कितें जेजू न्हिदलोलो आसलो होळ्यान आनी शीस आसले तुफान गेले ताणें जेजू रिब्यूक केले उदकाक आनी वाऱ्याक ताणें कितें केलें थोंड गेले आनी हे देवसरा खबर आहा जेजू तो थिंगेल जाल्यार हे मनशाक कितें मेळटा सुटका मेळटा हे मनशाक सुटका मेळटा इतलीं वर्सां हांवें ताका म्हजो गुलाम करून घेतला तेका आज सुटका मेळटली इतलीं वर्सां हांवें ताका हांतरुणाचेर 10 वर्सां 15 वर्सां लोटोवन दवरलेलो आसा तेका आज कितें मेळटली सुटका मेळटली तेका लागोन तेणी तुज्या घोवाच्या कानांत घातला मूळ तांकां देवाच्या आड उलोवंक शिकय तो काजारी तेका मिलाग्यो करूंक जायनात म्हूण कितें करी शिकय आनी हेणें म्हणलें कितें जालें देवाच्या आड गेलो कितें जालें बरेंपण येवना पूण मोगाच्यानो देवान जेजून तेका वळखिलो आनी होच मोगाच्यानो जो लॉस्कोरां घेवन आयिल्लो तो कितें जालो लॉस्कोरांतलो सुटलो मोगाच्यानो त्या दिसा 3 भाशेची देवसरान तांकडे 3 भाशेची मागणी जाली त्या दिसाक जेन्ना जेजू बरे तो मनीस आयलो तेन्ना पयलीं कितें म्हणलें तेणी म्हाका कितें करी देवसरान कितें म्हळें आं आं म्हाका कितें करी दुकरां वतें घाल म्हाका हुंय वचो नाका पळयात इफेर पासून देवसरा नाका आनी आमी कितें म्हणटाय इफेर ना देवसार आलें इफेर देवसार आलें देवसरा पासून इफेर ना वचो नाका पळयात कितले खोर आसतले ते इफेर तेका पासून इफेर ना वचो नाका तो जेजू सांगता म्हाका त्या दुकरान धाडे आनी पळयात मोगाच्या न्हू विस्मिता आनी अजापां पळयलेलीं मनशां जेजूक दुसरे मागणे कोत्तात कितें म्हणू आमकां तूं नाका फर्स्ट मागणें देवसरान गेलें कितें म्हणू बरें मागणें आपल्या इफेरना जाणाका म्हाका खंय धाडी आनी आतां जेजू तुगे घरा येयला तेका जेजू कितें म्हणटाय जेजू येयला देवसार येयला तेणी कितें म्हणलें आमगे गांवांत तुका येवकार ना वस आनी थर्ड मागणें मोगाच्यानो त्या मनशान गेलें कितें म्हणू आतां हांव कितें जाला बरें जाला म्हाका तुज्या सांगाताक येवंक दी पूण जेजू ताचें मागणें आयकोना कितें आयकोना दिसत तुका कित्याक त्या गांवांत भावाट नासलो जरी तर भावाट आसलेलो मनीस बरो जाल्लो मनीस त्या गांवांत भोंवलो जाल्यार सगल्याचो भावाट कितें जातलो वाडटलो हें पळोवन जेजून ताका म्हणलें वच आनी कितें कर जें कितें देवान तुजें सवें केलां तें दुसऱ्यांक परगट कर आज कितल्या जाणांन केलां आज 3 मागणी मोगाच्या न्हू आज देवान आमचे मुखार दवरल्यान जेजू जाय आमकां हो देवसार जाय
सारका जेजू आमेन.